Hi guys, welcome back to my channel. सगळी कशी हाय आहाय न्हू बरी? सगळीं आमी बी हाय, सगळीं बरी. हितू दीस हांव तुमकां सांगता न्हू, शॉपिंग कोता, शॉपिंग कोता. कितें शॉपिंग कोता तें हांव तुमकां डिक्लोज करूं ना जाल्यार तुमकां सांगतालें हांव, मागीर हांव तुमकां तें दाखयतलें कितें हाडलें तें. सो फायनली डे येयलो, हांव तुमकां दाखयतलें हांवें कितें शॉपिंग केलां आनी खूंय खूंय सोन केलां तें म्हाका थोडे उगडास आसा तें सांगतलें हांव तुमकां. ओके ओके दाखयता तुमकां. सो हें हाडलां पार्टी पॉप कितें करपाचें. ओके, सो हें हें खूंय गेलें तें म्हाका खरें उगडास ना. आनी ही न्हू पार्टी बॅग्स हाडल्या हांवें, म्हणल्यार रिटर्न गिफ्ट्सां पार्टी बॅग्स हाडल्या. हें DIY घेयलां. DIY हांवें वास्को DIY आहा न्हू थिंग घेयलां. सो ही 10 हाडल्या हांवें. सो ही कित्याक ती पोतयेची म्हाका फर्स्ट बड्ड्याक हांवें पोतयेची वचून दिलेली, सेकंड बड्ड्याक हांवें कांय रिटर्न गिफ्ट अशें दवरूं ना. आतां थर्ड न्हू बेश्टो थर्ड कसो वचो, फोर्थार हांव तितून हें करची ना, फिफ्थ थर्ड करतलें. ओके, सो तशें हांवें ऑल्टरनेट कशें दवरलां. सो हेच हें हें हाडलें DIY, so return गिफ्ट्सां. आनी हें हांवें DIY घेयलोलें. ना ना, हें DIY घेवंक ना आनी खूंय तरी घेयलां हांवें, कित्याक DIY घेयलो जाल्यार म्हाका हिंगा हें जातलें आसलें. सो बलून फुलोवपाचें. सो आनी जे कॅप्स घेयले बाबा कांय सेपरेट घेयल्या. ही न्हू हांवें थोडी घेयलोली, 2 4 5 6 आहाय. सो त्या टायमार म्हाका दिसलें पुरो म्हणून, सो भुरगीं कोण येताय ती येतली तांकां घालतो म्हणून. सो मागीर हांवें आनीक घेयलें. ती मागीर सेकेंड डे गेले तेन्ना घेयलें, म्हणल्यार कोणूय एक भुरग्याक मेवना जाल्यार भुरगीं ती भुरगीं न्हू मुगे बाबा मागीर मेळना रडत बी नाका म्हाका. सो हांवें एक्स्ट्रा हाडल्या. पूण आतां दुसरे पाटी घेयल्या ती म्हाका डिफरंट टायप कशी मेवल्या. सो ही कॅप्स. सो हांवें हें हाडलां, बेडशीट्स हाडल्या. म्हाका बेडशीट जाय आसलोली, नॅसेसिटी आसलो म्हाका बेडशिटाची, कित्याक सगळीं बेडशिटां आहाय न्हू ती पयलींची आहाय आनी हांवें रिसंटली कांय घेवंक नासलीं बेडशिटां. सो हांवें घेयलें. ओके, हांवें अशे लायट कलर्स घेयल्या कित्याक कितें आहा, मुय आहा कितें आहा तें कळपाक. ते बाबा आसता न्हू तेका लागून, आनी मुयो बियो चड कश्यो आहाय तेका लागून चड कितें दिश्टी पडपाक अशे लायट कलर्स घेयले. ओके, सो एक आहा न्हू तें म्हाका 1000 एक. ओके, म्हाका ते ऑफरीर मेवलोलें आहा, कितू पडलें तें म्हाका उगडास ना. आनी हें हांवें न्हू वास्को तें शॉप आहा तें हांवें तुमकां सांगलां DIYच्या कुशीक तें शॉप आहा तें, सो थिंग घेयलां. ओके, आनी हेचो हो एक काडला, हो स्पेशली हाल्यांक घालपाक ब्लू कलर कसो. हांव न्हू कितले जस्टीस कोता ते मागेलो लायट तुमकां दिसता न्हू शेडो. म्हाका मेन न्हू हिंग लायट घालूं जाय आसलोली, तेका लागून कालच्या ब्लॉगान चोयला न्हू लायटीचें कितें प्रॉब्लम जालें तें. लायटकार आपयलोलो हांवें, म्हाका हिंग अशी एक लायट घालपाक सुद्दां उजवाड पडपाक. हिंग आहा न्हू तो कबडाचेर शेडो येता, सो इतली लायट पडना, सो तो येवना. It's okay, मागीर येयल्या उपरांत चोयतलें कशें. चोरून घेयलें. ही न्हू पाटी बॅगान घालपाक स्ट्रॉ स्मायलीची. हिचे हे DIY घेयलोलें, 130 पडल्या, 50 आहा. ओके, स्नॅक्स म्हणटा तेन्ना. आनी म्हाका न्हू खरें सांगता, मागीर भुरगो 3 वर्सांचो जाता आनी तें म्हाका दिसता 2 वर्सां म्हणून. हांव त्या टायमार हांव कितें टेंशनान आसलेलें कितें तरी आसलें, सो हांवें 2 नंबर घेयला. पूण बाबागे 2 काबार जाता, तो 3 वयता. सो आतां केकीचेर हांव 3 घालतलें आनी हो 2 हांव नको कितें करतलें. ओके, आनी चोय स्मायली. आनी मागीर मायक सद्या खंय दवरला तें म्हाका कळना. ओके, हेंच डेकोरेशनाक न्हू हांवें एकल्या मनशा सांगलोलें, म्हणल्यार चोयलोलो डेकोरेशना तो. सो चोडू सांग जाल्यार घरा कडेन धाकटें डेकोरेशन करपा जाय म्हण सांगलो तेका हांवें. सो तो म्हाकोडे हें सांगोता 8,000 टू 10,000 लागतो खंय डोरेमोन थीम. आनी हे ब्लॉग्स येताय ते बाबागे बड्डेयाचे उपरांत येतले. सो दाखयल्यार म्हाका येना, सांगल्यार अशें येना, तुमी कळटलें बाबागे बड्डे. म्हाजे इन्स्टाचेर फेसबुकाचेर हांव फोटोज घालीत जाल्यार कळटलो. सो तेणें म्हाका 8,000 टू 10,000 म्हाका ते बजटान बसना. घरा कडेन कोत्ता पूण हितू मारूंक म्हाका ना जाल्यार हो म्हाका भायर हाटल्यान बॅकड्रॉपाचेर बलून्स जाय म्हणून अशें लायनीन आनी सकयल हॅपी बड्डे अशें आनी डोरेमोनाचे अशे दोन फोटो वा कितेंय कर म्हण. पूण ना जावंक ना तें. हांवें मागीर आसतें म्हणलें. सो हांवें हें न्हू हाडलोलें बाबा, हें डेकोरेशनाचें काडलें. आनी मागीर म्हाका दिसलें हें पावपा ना, कितें उणें जायत कितें हें जायत, मागीर हांवें हें हाडलें. पूण हें न्हू welcome, हें न्हू बेबी शावराचें, म्हणल्यार बाब जाल्या उपरांत न्हू तें घालताय न्हू, it's a boy म्हणून. सो तें तें. सो हांव हें दोनूय मिक्स करून तेगेलो कोत्तलें तें डेकोरेशन. आनी तेगे डेकोरेशन हांव चिंता राती कडेन कोरपाक अशें हाटलें भायलें सगलें सायडीचे बलून्स हांव फुलोवपा ना, कित्याक गेले पाटी आमी बलून्स बी न्हू राती कोण फुलयले, सकाळी म्हणल्यार ते फुटले जिल्ले आनी फुटले फुटले. सो ट्राय करतले सकाळी करपाक. ह्यो सो थोड्यो वस्तू हांवें पयलीं शॉपिंग केलेल्यो वास्को. ओके, आतां दाखयता तुमकां. मागीर म्हाका दिसलें बलून्स उणें जाय, कित्याक हांवें दोन अशे मनी मनान आहा दोन गेम्स दवरपाक आनी खंयच्यो गेम्स त्यो सिलेक्ट बी केल्या आनी रिटर्न गिफ्ट्सूय हाडल्या. तेका लागून ते गेम्सांक मागीर उणें जायत ना. सो बाबाक आमगे बलून्स लायक, सो जमनीचेर हांव जाता तितले अशे बलून्स घालतलें. सो तेका लागून हें हांवें आमगे थिंगा घेयलां, अळगाय बाजारान ते व्हडलें शॉप आहा थिंग घेयलां. हांवें राती बाबान दोन बलून्स काडले. ओके, आनी टेप हाडला, ड्युअल टेप लावपाक कित्याकूय गरज पडटली. हे डीआयवान घेयलें, पणजे घेयला डीआयवान. ही रब्बरी एक एक घालतले बॅगान. हेचूय पेन्सील एक एक घालतले हांव. हें बी हांवें डीआयवायनू घेयलें. हें म्हाका कितू पडलें, 90 रुपीज पडलें, 86. ओके, हे शार्पनर हाडले सेम पाटी बॅग्सान घालपाक. आनी हें पळय, हें कॅप हाडलां आनी तें बाबा हाडला. ओके, हें बाबा गेलें. आनी तुमकां सांगलो न्हू ती कॅपां उण जाली म्हणून, म्हाका उण जातली काय कितें म्हाका खबर ना. कितू कोण हांवें सगल्यांक सांगिलां जे म्हागे क्लोज आहाय, म्हाका हांव कोणाक मानता पळय तें सगल्यांक सांगिलां. सो तें हितूंतल्यान भुरगीं कितलीं जाणां येतलीं तें म्हाका खबर ना. सो हांवें ही एक्स्ट्रा हाडल्या. ही मे बी व्हडल्या भुरग्यांक ही दितलें आनी धाकट्या भुरग्यांक हांव ती दितलें. ओके, आनी चोको बिस्कीट पाटी बॅग्सान चॉकलेट्स घालतलें थोड्योश्यो. चॉकलेट्स उरले घरा, उगडास आसना. चॉकलेट्स हाडले, मॅफीन हाडलेल्यो पळय त्यो बऱ्यो भुरग्यांच्यो सेपरेट, आनी किटकॅट बी हाडल्यो त्यो त्यो हांवें भुरग्यांक दवरले घालपा. सो तितून हितून हें बी घालतलें आनी तें बी घालतलें. आनी फायनली हांवें हो नंबर 3 हाडलो. म्हाका उगडासूं ना बाबा, 3 2 प्रेशर हँडल करूंक जायना न्हू, मागीर घुंवळ येता, कितें जाता तें जायना. सो हांवें हाडला 3, तो 2. ते रिल्स बी येताय पळय, पयलीं 2 घालता आनी नो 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 2 न्हू, मागीर दुसरो येता आनी 3 घालता. तशें कितें टायम मेवल्यार आनी उगडास उरत जाल्यार तशें कितें करून हांव यूज करता हो, नाजाल्यार डायरेक्टली हो. सो हितून दिसा हांव तुमकां सांगतालें न्हू शॉपिंगाचें उरलां, शॉपिंग उरलां म्हागेलें करपाचें, शॉपिंग कोता कोता हें तें तें सगळें तुमकां दाखयलें. आनी आतां हांवें कोट रिंग हाडलें, ग्लासीस ऑलरेडी हाडून दवरले हांव, धाकटे धाकटे हाडून दवरले आसतले दाखयता. ओके, ग्लासीस हे हाडले कित्याक ते ग्लासीस मागीर धुवपा वचत जाल्यार मागीर कशें जातलें, जावपा ना न्हू तें, तेका लागून सो हे हाडलें. सो ट्राय केलां सगलें शॉपिंग करपाक आनी हुंय कितें उरत न्हू तें हांव तुमकां मुखार दाखयतलें व्लॉग्सांनी. ओके, हो जस्ट शॉपिंग व्लॉग कसो घालतलो, मिनी व्लॉग आसतलो, 6 मिनटांचो 7 मिनटांचो, खबर ना कितू मिनटांचो जाता तो. सो हे शॉपिंग हांवें बाबागे रिटर्न गिफ्ट्सां बी कितें हाडलां तें तुमकां कडेन शेअर केलां. आनी हे व्लॉग्स येताय म्हणल्यार मागीर ऑलरेडी बाबागे बड्डे जावन येतो मागीर येतोले. ओके, कितें काय बॅकअपाचेर दवरल्याय न्हू व्लॉग्स, तेका लागून बॅकअपाचेर दवरीत जाल्यार बऱ्या पडटा. रिजन सांगता तुमकां ह्या व्लॉगान, तुमकां बॅकअपाचेर दवरपाक कित्याक जाय. जेन्ना घरा कोण वायफायचेर न्हू नॅटाचेर न्हू अपलोडिंगा बरें जाता, हिंग न्हू भायर गेटी कोणें वच चिचे कोणें वच अपलोडिंगा पड नाचचें पडटा सगलें अपलोडींग करचे टायमार. प्लस MB काबार जाता. हांव थोडी एक दिसाचेर, if हांव 3 दिसां येयलें जाल्यार 3 दिसाचे MB घालता आनी ते मागीर मोबायल टीवीक कनेक्ट कोत्ताय आमी, बाबा कार्टून बी केन्नाय दिस जाल्यार. सो तशें जाता. सो चोवया, बड्डे बरे भाशेन जाल्या होप पुरो, होप कोता, प्रे कोता, कित्याक खूब आडकोड्यो येता, मुखारूय येतल्यो. आनी जेजू कडेन मागता स्ट्रेंथ दी सगळें फेस करपाक. हांवें मॅफीक हांवें मातशे चेंजीस कितें केलां तें सगलें हें केलां, मॅफी सांगिलां, मॅफी हांव अशें अशें मातशें चेंजीस करता. सो तेणें म्हणल्यार ओके कोर तूं चेंजीस कितें कोर, पूण अवॉयड कोर तेंच्या सांबळांक हात लावपाचें, अवॉयड कर तें. मेन कितें न्हू जाण न्हू, तो पळय तुमकां सांगता, म्हणल्यार तुम एक खूब कमेंट येताय म्हाका, तें बानशिऱ्यां बॉक्स आहा तें, म्हळ्यार बानशिऱ्यां सुटकेस ना ते गेली तें कितें तें गोडी मारून दवरपा जाय, कितें तें बानशिरीं अशीं पडलोलीं आसता, सुटकेस उकती आसता. आनी सो तुम यूट्यूब फॅमिली, सो तुम कडेन शेअर करता, म्हाका नाका ती थिंगा, म्हाका काडूं जाय तें. म्हणून रुमा मागीर हांवें रुमा हाडल्या जाल्यार पातोक जाता, रुमान म्हाज्यान हाडूं जायना ती. सो ती एक हांव खूंय दवरूं जाल्यार पी सांगलां बालशिरा फाटली मातशें कितें कर रे, कितें सांग रे, मातशें काड बी म्हणून. नाका म्हणोंक लागलो, तूं तें घेवच, तूं हात लायनाका आनी तूं बाणगुड्यो मातशें पळोवनाका, बड्डे बरे भाशेन कर बाबागेलो, सो बाबागे स्पॉयल करनाका. ते बस्ट बड्डे हांवें आमगेलो आमी हॉलान केलोलो, बरे भाशेन जालो. बालतीम बाबागे बरे भाशेन जावंक ना, खूब हें जालें. सो आजून एक रिग्रेट आहा. सो तें रिग्रेट हांवें तेन्ना म्हणलेलें बाबागे बालतीम मागीर पाड घायल न्हू, म्हणल्यार हें केलें न्हू तुमी. सो हांव बड्डेच तेगेले सगळे कोत्तोलें आनी ग्रँड कोत्तोलें आनी बरें कोत्तोलें, म्हण जाता तशें कोत्तो म्हण. सो तेगे हांव बड्डे ट्राय कोता बरें करपा, हें करपा. बाबा बालतीमाचें म्हणल्यार तुमकां सांगत जाल्यार अशें मेमरी इगोर्जेन बरे भाशेन वचोन येयली, डेकोरेशन बी बरें केलोलें, घरान रांदलेलें, मागीर सगळें बरें आहलोलें. मागीर जाता न्हू गा तें तें हें घेवन बसोना. आनी मागीर केक कितें आसता पळय, केक आमगेली लोक येयलो, केक कातुताय न्हू, लोक स्नॅक्स वांटले, मागीर केक कातुताय, मागीर जेवण काडटा. मागीर बाबागे बालती तशें करूंक ना. सो कॉल्ड पिपल, हांव तेंका सो कॉल्ड म्हणटा, सो कॉल्ड पिपल येवंक ना म्हणून मागीर भुरग्यांक लोकांक स्नॅक्स वांटले, जेवण काडलें आनी लोक गेले घरा. दुर्गांतलो भायर सरोन सो कॉल्ड पिपल येयलो आनी सो कॉल्ड पिपल येयल्या म्हूण लोकांक अर्दी वाटेक सोन पोत्तून हाडला घरान भितूर आनी बाबागे केक कातली बालतीमाची. मागीर बालती बाबागे बालती बीन इम्पोर्टंट नाहलोलें, बट बाबागेले सो कॉल्ड पिपला लागून बाबागे केक कातुरपा दिवना म्हाका, कित्याक सो कॉल्ड पिपल येवंक ना म्हणून ते गिल्ट आहा. पूण बालतीम इगोर्जेन बरें जालें, जेजूचें, जेजू आमगे सगलें इगोर्जेन बरें जालें. मागीर सगले फादरीनी बी सगले सगलें बरें जालें, पूण ती केक कातुरता पळय भुरग्याची बालतीमाची एक मेमरी ती मागीर पाड केल्या. करूं दी. फर्स्ट बड्डे बरो जालो, हॉलान केलो. सेकेंड बड्डे घार केलो, मेफी आहलोलो. हो थर्ड बड्डे बरो मेफी बाबा बरो आहा, कित्याक प्री बड्डे बोटीर केलो. मेमरी कितू व्हडलें बाग मागीर चेड्याक धाडान तेगे बड्डे बोटीर केला. तो केन्ना व्हडलो जाल्या उपरांत तो म्हणटलो हांवें धाडान आपलो बड्डे बोटीर केलोलो म्हूण. युट्यूबाचे वरवीं ताका तो व्हिडियो आहाय ते कडेन, ताका दाखोवपा, तेगे फ्रेंड्सांक सांगपा आहा. मागीर व्हडलो जाता जाता ती मेमरी हें जायना पळय, उगडास उरना तितूले. पूण ते कडेन ती मेमरी आसतली. आनी हांव जाणा आतां हांव व्हिडियो शूट कोत्ता आनी सायलेंट आहा घरा आनी खूब जाणां आतां भायर सोता फोनार, मागीर टाम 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 जातलें म्हणून. बेस्ट ऑफ लक कोरा. व्हिडियो वयता म्हणल्यार सगलें बरे भाशेन जातलें. ओके, आनी हांव बाबागे फोटो घालतलें बड्डेया दिसा, युट्यूबाचेरूय एक फोटो घालतलें, सो that मागीर तो बड्डेचो ब्लॉग्स हें म्हणलोलें ब्लॉग धाकटुलो करतलें म्हणून, शॉपिंग ब्लॉग, पूण मातशें इमोशनल जालें आनी बडबडलें. ओके, 1:30 जाल्या. आतां वयता हांव कुजनान मास्क हातुता, कित्याक सांजे मॉप बी सगळें तें जावपाक ना. मास्क हातुता, चिकन क्लीन करता, कित्याक चिकन क्लीन करूंक जाय. वेस्ट आहा न्हू तें म्हाका मिश्टी करोंक जाय. वयता न्हू, मिश्टी करता. वेस्ट सगळें, कात म्हणल्यार कात वेस्ट आनी कात बी आहा तें आमी हें करून ती मिश्टी करता आनी भायले सुण्यांक ती खाताय न्हू तें. सो तें करता आनी मागीर 3 जाता म्हणटा भायर सरतना. ओके, if तुमकां आयचो व्लॉग, शॉपिंग व्लॉग बरो दिसलो आनी मागीर बोडबोड बरो दिसलो आनी हांव सॉरी म्हणटा. ह्या म्हाजो वॉयस मातसो स्लो आसतलो ह्या व्लॉगाचेर आनी तुमकां आयको येता काय ना तें खबर ना म्हाका. If म्हाका फगीव करा. नेक्स्ट येता ते व्लॉग्स मातशे व्हडलो आसतले. Okay, bye.